हे मत जाणू जायत खंयच्या वक्तार चोर येतलो तो घराचो दोनी जाणू आसलो जाल्यार दुबावळेन तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घर फोडून नागोवंक दिवचो नासलो. तुमी तशेंच तयार रावात कित्याक चिती नासलेल्या वेळार मनशाचो पूत येतलो. तेन्ना पेदरून म्हणलें, साहेबा आमकांच वो हेरा समेस्तांक तूं येवं पार सांगता जेजून अशी जाप दिली. घरांत आसलेल्यांक वखतर गोवाचें माप मेजून दिवंक दुनियेन आपल्या गराब्याचें सत्या दिल्लो कोण विस्वाशी आनी शाणो कारबारी जायतसो तुमकां दिसता. आपलो दोनी येता त्या वेळार आपलें काम करीत आसता ताका मेळ्ळो तो चाकर सुभागी. आपणा कडेन आसा तितलेंचें ताका सत्य दितलो म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. पूण परत येवंक म्हजो दोनी लांब आयकता अशें तो चाकर आपलेच भितर म्हणून हेरा चाकरांक आनी चाकोनीक मारूंक आनी आपूण खावंक पियोंक आनी बेबदिकाय करूंक लागत जाल्यार तो रावन आसलेल्या दिसा आनी तो नकळो आसलेले घोडयेर त्या चाकराचो दोनी पावतलो ताका पेल्यान काडटलो आनी फटकिन्या बरोबर ताची गोत थिरायतलो. आपल्या दोन्याची खुशी कितें ती जाणू जावनूय ती पाळूंक तयारी पर्यान करूंक ना तसल्या चाकराक खूब सत्याचो मार पडटलो. ती कितें ती नकळो आसलेल्यांक जरी ताचे कर्तुबांक खास फावो ताका थोडेच सत्ये पडटले. जे कोणाक चोट दिल्लें आसा ताचे कडचें चोड मागतलें आनी जे कोणाक चोट पातयेल्लें आसा ताचे कडचें चोड सोदतलें. वय बाबणानो आमी जायती शिकोवण घेता म्हणटच आमच्या हातान जायतें दिल्लें आसा म्हणटच आमी जाणा जावन पातक करचें न्हय पूण विस्वाशी रावया जेन्ना जेजू आमकां मेळूंक येता तेन्ना बऱ्यो कन्यो घेवन रावया.